आम सगले सपोर्ट करता है रिजनला क्या रिजनला आम जाय बेनिफीट दिल हिंगा सग शेत नीवपा जो शेत कोसपा को लोग पैसे घेलो ना पैसे घेन आसा तेने फ्री आम शेत नीवन दिल कोसून दिल तेजितू आनी को ना हिंगा खुंचे एम एल एन के ना आमगे गोया सद्या जायते एम एल ए आ पुण तो आमगे कुट्रिया पासून जायते एम एल ए पयलीन गेले तेणें कितू करूं ना आतां तेणें आमकां चड करून दाखयलां हेज्या मुखार तो टी एम सी जिकोन येयलो जाल्यार हेज्या चडूय करून दाखयतलो आमकां विश्वास आसा तेजी. पयलो रिजनल लॉरेंस जिला मुखेल एकट्यान येयलो जिला चार तेन्ना तेणी हे आमगे शेतां येतो शेतकारांक रोड बोर्ड करून दिले शेतांत रोड नासले थिंगा हे शेतां तेणें आमकां रोड करून हे फार्मर्सांक फायदो केलो शेतां येवपाक वाट करून दिली. दुसरें म्हणटा तें तेणें आमकां मागीर तो जिलासान हेका गेलो काँग्रेसान गेलो तेन्ना तेणें एम एल ए जालो तो तेन्ना एम एल ए जालो तेन्ना सावन तेणें सगळ्यांक एका आमगे फार्मर्सांक ऑलमोस्ट शेतां काबार जावपाक जाल्ली ती त्या टायमार पासून तेणें शेतांत ट्रॅक्टर ब्रॅक्टर हाडून दिवन सगळीं पोतून ऑलमोस्ट काबार जाल्लें तें बंद पडपाक जाल्लीं तीं शेतां तेणें पोतून मशिनरी बी दिवन पोतून लोकांक एनकरेज केलें रोवपाक लोकांक तेणी मशिनरी बी दिली म्हणून लोकांक खूब शेतां रोयलीं पोतून शेतां रोयलीं आयज पासून आमगे मायणी आनी म्हणजे मायणां कुडतोरी चडशीं शेतां खूब लोक रोयता सगळो लोक रोयताय विथ द सपोर्ट ऑफ रिजनल तेणें खुंयसान कितें केलां खुंयसान तें आमकां खबर ना म्हणल्यार तेणें खूब फार्मर्सांक सपोर्ट केलो आनी फार्मर्सांनी सगळीं शेतां रोयलीं इतले आयटम तो आतां ऑपोजिशन आसता पासून तो हार्वेस्टर फ्री दिता शेतां कसून फ्री दिता आनी सगळ्या शेतकारांक बरे भाशेन ट्रीट करता तूं एक लायनीन वचोन आपल्या शेतां खूंय हें गेलें तेगेलें कोणालें सोडनासतना तूं कोणो तेगे वोटर जावं ना वोटर जावं तो सगळ्यांक शेत कसून दिन सगळ्यांक उमेदीन दवरता आनी शेत तेगे शेतां आपूण येवन चोयता कितें कोत्ताय तें ट्रॅक्टर कशी ते दोणा हार्वेस्टर येताय ते दोणा कोणालें शेत सोडून वचना सगळ्यांक एक बार काम करता आनी बरे भाशेन काम करता आनी हितू असो करीत येयला आनी आयज पासून ते फार्मर तेजे फाटल्यान उपकारी आहाय कित्याक तेणें हितू वर्स काम केलें तेका फार्मर आयज पासून इतले वर्सां तेणी आपल्याक आहा ना तें चोयलें ना म्हळ्यार हे डिजल बिजल घालून हे हार्वेस्टरान डिजलान भायर सा कर्नाटका गेल्या त्या वर्सा लॉकडावना पासून आपल्याक खुद ऑपरेटर शिकोवन ट्रेन अप करून ऑपरेटरांनी शेत निवलें गेल्या त्या टायमार लॉकडावनान कोविडा टायमार अशें करून तेणें फार्मरांक भरपूर हॅल्प केलो केन्ना हाट्यान चलो ना तो फार्मरान बायल लोकां पासून केन्ना कितें मागोवंक गेल्यार देरांक गेल्यार कोणाक आनी पोतून धाडलो न्हय तेणी केसलें काम भुरग्यां युथाक जाणटेल्यां पासून कितें कोत्ताय म्हणलें जाल्यार फाटल्या फुड्यान चोयनासतना सदां तेगे आमकां सदां तेंकां आनी केन्ना हाडल्यान चलो ना आनी आतां तो खूंय वचो आमी तेजे हाडलें तो खुंचे पार्टीन गेलो आमकां प्रोब्लम कांय ना म्हणल्यार तेणें आमकां बरे भाशेन तेणें आमकां इतू वर्सां बरे भाशेन सांबाळ्ळें आनी आमकां सोदां आयज पासून तो आमकां थिंग पासून गेलो जाल्यार आमकां बरे भाशेन सांबाळटलो अशें विवेक फ्रॉम मायना आय एम शुअर देर दीस रिसंट डेवलॉपमेंट विच हॅज टेकन प्लेस इन अवर कॉन्स्टिट्युएंसी now MLA switching sides to TMC. I just want to basically let, just to sort of have a, what I feel. I feel he has done the best. Being in Congress, he was always sidelined. He could not voice his opinion. They had promised him that they would sort of try to get him along, which never happened. And it was high time that he had to take this plunge. I know people were may not have been a little taken aback because he was not the people were not consulted. I think sometimes decisions have to be taken that way. And here being in TMC, I'm sure he has been trying to what do you call it? They will see that you know he gets a platform to perform and. Not being silent as how the Congress did it for him. It's high time he took this plunge. And we are happy, we are with him. And I'm sure a caliber like Reginald will do wonders with TMC. It's only time it will tell.
हाँ रिजनलांकूच वोट करतलो टीएमसी आनी एक फावट टीएमसी येवपाकूच जाय कित्याक लागून 100% तेणें बरोबर काम केल्लें मुखले घर मोडलें एका तेका सांगलें हेजे वयलें तेजे वयलें गेलो लास्ट रिजनला वयलें गेलो रिजनला म्हाका वोटू मानाय दिलें सगळें मात वेदी काडलें घर सारकें केलें घोणसा देश चवथीचें म्हाका म्हगे घर पोल सद्या म्हाका घोणसा बरे भशेन सेवा करपाक मेळ्ळी हांव त्या काळजां सांग दिनवासता आनी मुगे वोट फकत रेजनाल्दा टीएमसी आमकां रेजनाल जायत पावला आमगे मांय भरना आमकां व्हीलचॅर दिलां शेतां आमगेलें मिशिनां ट्रॅक्टर सगळें आमकां दिलां फेसिलिटी सगल्या तो खंयचे पाटी वसो आमकां लागना आमी तेजे बरोबर आहाय आमकां रेजनाल जायत उपकार केला शेतां ट्रॅक्टर घान हांव कितें कितें जाय तें दिलां आं आनी म्हजे शिवाय एक दिलां